चंद्रयान 3 मोहिमेत मोठे यश, प्रज्ञान रोवराक सापडलो प्राणवायू, oxygen, aluminium, sulphur, calcium, iron, thallium, manganese, silicon, इस्रोचे tweet. विरोधी पक्षाचे एकठांय जाल्ले महागठबंधन इंडियाची आज मुंबईत बैठक, महागठबंधनाचो नवो लोगो रिलीज करपाची शक्यताय। गोंयांत 3 खून, दिवचले, फातोड्ड्या, माडेलात आनी बाणास्तरी खून, दिवचले एके बायलेक आनी दादल्याक धरला, फातोड्ड्या सोंपला तो अनवळखी, बाणास्तरी घोवान बायलेक मारली। दाबाळूचो आमदार मंत्री ताच्या मतदारसंघातल्या पंचाच्या बदनामीच्या प्रकरणात चल्ल्या चौकशी, मुख्यमंत्री म्हणटात दुसऱ्याच्या जिणेत नाक खुपसू नाकात, बायलांची बदनामी नाका। तपोभूमीवेलो श्रावणी विधी आशिया बुक ऑफ रिकॉर्डात नोंद, गोंय आध्यात्मिक भूंय म्हूण तुस्त, श्रावणी विधीत गोंयकारां सयत देशी विदेशी संत महंत धर्मीक फुडारी हाजीर। उणीर सिवरेज प्लांटाचो इशू, थळावे म्हणटा आमदार मंत्र्याच्या भरीक प्लांट, 3 सप्टेंबराक आरजीची भौशीक सभा, सुदीन म्हणटा आरजीवाल्यांची फूस, थळावी 4 बोडका। डबल इंजिन सरकाराचे दुसरे इंजिन हायकोर्टात, आपाचो झेडपी ओबीसी सर्टिफिकेट रद्द केल्ल्या प्रकरणात आमदार वेंझीचो आरोप, आपले सर्टिफिकेट चेक करचे, वेंझीचो तोमणो। आशिया गेम्साक पात्र थारूनय भारतीय पंगडात नाव ना, गोंयचे कात्या कुएलो शॉकात, कित्याक ना कोणेच सांगू ना, खाजगी प्रशिक्षक व्हरूंक मेळचो ना म्हूण खंय मेल आयिल्लो। गोंयांत रक्षाबंधन, नारळी पौर्णिमा मनयली मोठी उमेद उत्साहान, गोंयच्या मुखेल जेटींचेर दर्याची पुजा। रेल्वे अधिकाऱ्यांनी शांतीनगर वास्को 2 बांधकामां वडयली मोडून, नवे रेल्वे ओव्हरब्रिजाचे बांधकाम घेता हातात। अरुणाचल प्रदेश आणि अक्साई चीन हे चीनी प्रदेश म्हूण दाखोवपी चीनाचो नकाशो विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकरान केलो रिजेक्ट, भारत आपली भूंय राखूंक खंय सक्षम। सिंगापूरची अन्न सुरक्षेची गरज भागोवंक भारतान तांदळाची निर्गत करपाक दिली परवानगी, सिंगापुरा बरोबर आशिल्ल्या खासा संबंधाच्या फाटभुंयेर निर्णय। प्रज्ञान रोवरान चंद्रयान 3च्या लँडर विक्रमाचो काडिल्लो फोटो इस्रोन केलो शेअर, इस्रोन फोटो केलो ट्विटरार शेअर, कॅप्शन स्मायल प्लीज। कर्नाटक सरकाराची गृहलक्ष्मी स्कीम बंगळुरूत सुरू, राहुल गांधीन केली लॉन्च, घरकान्नीक मेळटले 2000 रुपया, देशभर ही स्कीम चालीक लावपाचें उतर। यूपीएन स्थापणूक केल्ल्या इंडिया गटाची आज मुंबईत महत्वाची बसका, केजरीवालाच्या भूमिकेचेर राजकी निरीक्षकांची नजर। बहुजन समाज पक्षाची मुखेली मायावतीन एनडीए वा इंडिया बरोबर युती करपाची शक्यताय न्हयकारली, 2024 लोकसभा विधानसभा वेंचणुकेत पक्षाचो एकला चलो। मणिपुरात वातावरण परत तणावाचे, 2 जाण सोंपले, 7 जाण जखमी। सायफर केसीत पाकिस्तानाचो आदलो पीएम इम्रान खानाक 14 दिसांचो न्यायालयीन रिमांड, 13 सप्टेंबर मेरेन कस्टडी। युक्रेनान केल्लो मोठो ड्रोन हल्लो अपयशी जालो म्हूण रशियन लश्कराचो दावो। शेअर मार्केटात पॉझिटिव्हिटी, निफ्टी 19,364 चेर, सेन्सेक्स 100 पॉयंट अप 65,195 चेर ट्रेड।